राज्य आपत्ती वेवस्थापन अधिकाऱ्यांनी राज्यांत सध्या सुरू आशिल्लो वताचो रखरख आनी गरमेच्या उबाळा पासून लोकांक काळजी घेवपाचो सल्लो दिला. विशेश करून लोकांनी आपल्या ल्हान पिरायेच्या भुरग्यांक वा पाळीव जनावरांक पार्क केल्ल्या गाडयेंक सोडून दिवचें न्हय. तशेंच दनपारची 12 ते 3 वरां मजगतीं रखरखत्या वताक वचप टाळचें. डाग, दाट वा घट कपडे घालचे न्हय. भायर उश्णताय चड आसल्यार कश्टाचीं कामां करचीं न्हय. दनपारच्या वेळार वताच्या भारार रांदपाचें टाळचें. मनशांतल्या आंगांतलें उदक कमी करपी सोरो, च्या, कॉफी आनी कार्बोनेटेड सॉफ्ट ड्रिंक्स पिवपाचें टाळचें. तशेंच चड प्रोटीन आशिल्लें आनी भेळशेल्लें अन्न खावचें न्हय. राज्य आपत्ती वेवस्थापन म्हणजे डिजास्टर मॅनेजमेंटान जी भायर ह्या दिसांनी गरमी चल्ल्या, जी भायर रखरखते वत आसा, ताका लागून काही अशे नॉर्म्स सांगलेले आसात, ते गोंयकारांनी पाळचे अशें तेणी सांगलेलें आसा. जाल्यार ते कितें आसात ते पळोवया. जाल्यार तेणी म्हटलेलें आसा, ल्हान भुरगीं तशेंच जे पाळीव प्राणी बीन आसतात तांकां दनपारच्या वेळार गाडयेन सांडून लोक वतात आनीक मागीर तांकां थंय गरमेन त्रास जावपाक शकता. म्हणून तेणी सांगलेलें आसा की अशे जे पाळीव प्राणी म्हणात किंवा ल्हान भुरगीं आसात तांकां गाडयेन सांडून वयचें न्हू. तेच बरोबर दनपारचे 12 ते 3 ह्या टायमार वताक भायर सरचें न्हू आनी समज भायर सरचेंच पडटा जाल्यार अशें चड कश्ट करपी अशें आमच्या आंगाक त्रास जाता तशें काम 12 ते 3 ह्या टायमार करचें न्हू. तेच बरोबर डार्क कपडे तशें दाट कपडे हे घालपाचे टाळपाक जाय. मागीर तेच भायर उश्णताय चड आशिल्ल्या कारणान दनपारचे भायर थोडे लोक रांदतात, सो तांकां दनपारचे भायर वताक रांदूं नाका अशें तेणी सांगलेलें आसा. मागीर मनशाच्या बॉडीन जें उदकाचो प्रमाण आसता तें कमी करपा सारकें अशें लोक सोरो पितात किंवा खुबशे अशे ड्रिंक्स पितात, जेणे करून तें आंगान जें उदकाचें प्रमाण आसता तें कमी जाता. तशें सोरो म्हणात किंवा सॉफ्ट ड्रिंक म्हणात किंवा च्या, कॉफी हेणें तुमच्या आंगांतलें जें उदकाचें प्रमाण आसता तें कमी जाता. तें जावपाक जायना म्हणून असली जी पिवपाची जी ड्रिंक्स आसतात तीं टाळपाचीं अशें हेंवूय तेणी सांगलेलें आसा. तेच बरोबर चड प्रोटीन आशिल्लें किंवा भेळशेल्लें जें खाण आसा तें खाण खावपाचें टाळपाचें हेंवूय बीन तेणी मेन्शन केल्लें आसा. सो ह्या दिसांनी गरमी खूब जाता आनीक ह्या गरमेक लागून अशे खुबशे त्रास लोकांक जातात. हे सगळे पळोवन डिजास्टर मॅनेजमेंटान हे जे नॉर्म्स आसात ते घातलेले आसात. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन हर्ष नाळेकर बरोबर हांव गौरेश गांवकर, पणजेसून.